प्रेज लॉर्ड सगळ्यांकी जेजू क्रिस्ताच्या नांवान तुमकां सगळ्यांकी स्वागत करता. आयच्या काळार ह्या दिसांनी फाटल्या दिसांनी तुमी पळयल्यार पवित्र सभेंत 2-3 रितीची शुभ वार्ता परगट जावन आसा. तातूंत पयलें पळयल्यार एका रितीचें आमच्या जिवितांत जेजू सकट बरें करून दिता, आमकां सुखान जिवंक जाता आनी जेजू कडेन विचारल्यार सकट तुमकां मेळटा. जेजू बरेंत करता, जेजू क्रिस्ताक पातयल्यार जेजू क्रिस्ता थंय बावार्थ दवरल्यार सगळें तुमकां बरें जाता. असलीं बोधनां तुमी आयकल्यान जावंक पुरो. आनी ती बोधनां आमकां मस्त बरीं लागतात, खुशेचीं जातात. हें सकट संवसाराच्या रितीन संवसाराक संबंद जाल्लें जिवीत जियोंक आसचें तें बोधन जावन आसा. प्रॉस्पेरिटी गॉस्पल म्हूण येत. ओके, संवसाराच्या रितीचें ह्या संवसारांत कशें सुखान जियोवचें जेजूक पातयेवन असलें बोधन. सूख म्हळ्यार आमकां गोत आसा की तें पाड आमी आसचें ना, बऱ्यान जियेचें आमी, बरें जायचें. आवय बापाय भुरग्यां विशयान कितें आशेतात? बऱ्यान जियेचें म्हणून आशेतात न्ही गे. तशेंच आमी सगळें त्या रितीचें एक बोधन आमी आशेता आनी आमच्या आशेच्या प्रमाणें तसलेंच बोधन जायत्या कडेन तें मेळोनूच आसा आनी आमकां बरें लागता तें. संवसाराच्या विशयांत संवसारीच्या ह्या संगतींनी सुखान जिवचें तसलें बोधन. आतां दुसऱ्या रितीचें बोधन पळयल्यार तें कसलें बोधन म्हळ्यार आमकां धार्मीक रितीन दवरचें बोधनां जावं पुरो. आमच्या धर्मांत आमी कशें स्ट्रॉंग जावन रावचें. आमी क्रिस्तांवां न्ही गे. आमी ह्या एका क्रिस्तांव धर्मांत आंतू आसच्या रिती नियमांत आमी कशें मस्त बोळादीक जावन जियेवचें, कशें आमी बरें जावचें आनी ताच्या मुखांत्र आमी कशें देवाक मेसवयत आनी सर्गाक वसयत. धर्मा मुखांत्र धार्मीक रितीन जायतीं कामां करच्या वरवीं खंयचीं कामां? धार्मीक कामां. हें धर्माक संबंद जाल्लीं कामां जावन आसात. हर एका धर्मांत तें आसा, हर एका धर्मांत तांच्या रितीन धार्मीक कामां जावनूच आसात आनी तांच्या धर्मांत तांणी आराधन करच्या देवाक मेसवंक आनी सर्गाक वचूंक प्रयत्न करनूच आसात. करनासात गी? पळय, करनूच आसात. आमी तशेंच आमच्याच एका धर्मांत देवाक मेसवून जिवंक आनी सर्गाक वचूंक आमी प्रयत्न करनूच आसा आमच्या रितीन. त्याच रितीचे थंयसर धार्मीक थंयसर उपदेश एका धर्माक एका रिलीजनांत आमकां आनिकी कशें बांदून घालयत आनी त्या एका धर्माक गुलाम जावन धर्मा पासत कशें जियोवचें, जाती खातीर कशें जियोवचें तसलीं आसात गी? वय आसात. ताका एक बेस्ट एग्जाम्पल्स कोण म्हळ्यार हांगासर सांब पावल परिवर्तन जावच्या पयलें साऊल जावन आसतना तो एक बरो एक धार्मीक व्यक्ती जावन आसलो आनी तो ताच्या धर्मा पासत जियेतलो. तसो धर्म खंयचो जावन आसलो आमकां गोत आसा. जुदेव कुळयेचो तो जुदेव धर्म तो पाळटालो. जेजू क्रिस्त थंयच त्याच कुळयेंत जल्मालो आनी त्याच जुदाची कुळी म्हणटात तशें जेजू क्रिस्त त्या जुदाच्या कुळयेंत जल्मालो. हो एक जुदेव जावन आसलो. सांब पावल जुदेव जावन जियेतालो. सांब पावल जुदेव धर्माक संबंद जाल्लें सगळें तो करतालो आनी ताच्या त्या धर्मा पासत क्रिस्तांवांक तो मारनासलो. सुवार्थेक तो आड रावल्लो. ताका मुख्य कितें जावन आसलें म्हळ्यार ताचें धर्म उरयचें, ताची जात ताणें उरयचें, ताचे संप्रदाय ताणें उरयचें. दुसरें खंयचेंय ताका मुख्य न्ही. ताका जेजू मुख्य न्ही, ताका शुभ वार्ता मुख्य न्ही, ताका सासनीक जिवीत मुख्य न्ही, ताका संवसारी मुख्य न्ही, ताका ताचें धर्म मात्र मुख्य. त्या रितीन जिवचे जायते जण आसात. आनी धार्मीक रितीन देवाचें थंयसर उतार बोधन जावनूच आसा, जायते कडेन जावन आसा. संवसाराच्या रितीनी जावन आसा आनी एक रितीन आमी पळयल्यार तिसऱ्या रितीन आमी पळयल्यार मस्त उण्या रितीन उण्या मापान जावन आसचें बोधन
सासनीक जिविताच्या विशांत संबंध जाल्ले बोधना. सासनीक जिविता विशांत धर्माक संबंध जाल्ले न्ही, ह्या संवसाराच्या सुखाक संबंध जाल्ले न्ही, बगर सस्नीक जिविताक संबंध जाल्लें सस्नीक जिविता विशांतलें बोधन वा जेजू क्रिस्ताक संबंध जाल्लें बोधन. पयलें कितें दुसरें दोन सांगलें की पयलें एक संवसारांत आमी बऱ्यान जेजे संतोशान जेजे सुखान जेजे तांतूय सांगता इल्लो इल्लो जेजू आसता, इल्लें इल्लें सासनीक जिवीत आसता. ओके, तें बोधन आसता. फुड्या जेवणाक थंयसर लोणचें आसता न्ही, तशें इल्लें जेजू आसता, जेजू विशांत आसता, सस्नीक जिविता विशांत आसता. पूण चड गमन चड उद्देश खंयचो जावन आसता म्हळ्यार संवसार. आनी दुसरें धर्माक संबंध जाल्लें धार्मीक आचार विचारा विशांत संबंध जाल्लें बोधन आनी तांतूय सस्नीक जिविता विशांत आसता की आसता. जेजू क्रिस्ता विशांत आसता की वय आसता. पूण नीज जावन सस्नीक जिविताक संबंध जाल्ले विशय शुभ वार्ता जावन आसा. आनी शुभ वार्ता म्हणची संपूर्ण रितीन जेजू क्रिस्ताक म्हळ्यार सस्नीक जिविताक संबंध जाल्ली विशय जावन आसा. ह्या संवसाराक संबंध जाल्ले न्ही, ह्या संवसाराच्या ह्या एका संवसाराच्या सुखाक संबंध जाल्ले विशयीच न्ही. एक दुसरें, ही शुभ वार्ता एक धार्मीक विशयाक संबंध जाल्ले न्ही, एका धर्माक सीमीत जाल्ले एक संदेश न्ही जावन आसा. ही सुवार्ता धर्माक संबंध जाल्ली न्ही. सारक्या रितीन तुमी अर्थ करा. आज आमी कितें आमी आयकून आसांगी आमी सकड बोरशीक सरशीक बोरशीक आमी आयकल्ले वरवीं आमचें जिवीत थंयच रावलां, आत्मीक जिवीत. शुभ वार्ता नीज जावन नीज शुभ वार्ता ट्रू गॉस्पल इज नॉट ऑफ दिस वर्ल्ड, इज नॉट ऑफ एनी रिलीजन. नीज शुभ वार्ता ह्या संवसाराक संवसाराच्या सुखाक ह्या संवसाराच्या आळवणवेच्या सुखाक संबंध जाल्ले न्ही जावन आसा. एक नीज शुभ वार्ता खंयच्या एका धार्मीक विशयाचेर एका धर्माक वा एका जातीक कातीक थंयसर बोळवंत करूंक आसचो संदेश न्ही. नीज शुभ वार्ता आमकां सस्नीक जिवीत बोळवंत करूंक सेक्यूर आ इटर्नल लायफ आमचें सस्नीक जिवीत बोळवंत करूंक जेजू क्रिस्ताक जाणा जावंक टू नो क्रायस्ट अँड टू सेक्यूर आ इटर्नल लायफ. जेजू क्रिस्ताक जाणा जावन आमचें सस्नीक जिवीत थीर दृढ करचें जावचें आसा ती शुभ वार्ता. पूण आज आमकां ही शुभ वार्ता कित्याक आमकां अर्थ जायना, कित्याक आमकां बरें लागना, कित्याक आमकां तें सारकें म्हूण भोगना, कित्याक म्हळ्यार आमचे भितर सरशीक बरशीक आसलें ती सुवार्ता बरून गेल्या आमच्या भितर. देवा विशांत देवाच्या उतरा विशांत धार्मीक रितीन आमच्या मोतींत एक कडेन भरलां आनी एक कडेन ह्या संवसाराच्या विशांत आमकां बरून गेलां. देखूनच ही सस्नीक जिविता विशांत जेजू क्रिस्ताक संबंध जाल्ल्या विशांत ही असली शुभ वार्ता आमकां ती स्विकार करूंक मस्त कश्टांची जाता. आमकां ते अर्थ करूंक मस्त कश्टाचें जाता. आमकां ते जिवंक मस्त कश्टांचें जाता. हें पयिल्लें वसाचें आमचे भितर आसलें हे संवसाराचे आशा ह्या धर्माची विशय ते सकड आमचे तावन वसनासतना खंडीत जावन आमकां ही शुभ वार्तेचो उजवाड आमकां दिसना. ह्या शुभ वार्तेची सकत आमचे भितर अनभोगाक येना. आमचें जिवीत जेजू क्रिस्ताक समर्पण दिवन जियोंक आमच्यान साध्य जायना. तुमीच चिंतून पळोवया, तुमी कितल्या वर्सां तावन क्रिस्तांव जावन आसात न्ही. वयगिनी आमी जल्मातावनूच क्रिस्तांव म्हणटा. इगर्जेक वेतांगी आमी रिट्रीटाक वेतांगी, नायट विजिलाक वेतांगी, बायबल वाचतांगी, मागणी करतांगी, सकड आमी करता. पूण तुमचे मदें तुमीच विचारा कितल्या जाणांक जेजू क्रिस्ता खातीर तुमी समर्पण दिलां. जेजू क्रिस्ताक मात्र तांचो प्लस खंयचेंय ना. आनी मुखार हांव जियेल्यार फाल्यां हांव उठल्या उपरांत आज हांव जिवंत आसां जाल्यार त्या जेजू क्रिस्ता खातीर मात्र म्हणून संपूर्ण रितीन काळजा तावन
ओपून काणयो न्हू जिवंक कितल्या जाणांक जाता कित्याक आमकां जायना कारण कितें म्हळ्यार आमचे भितर ही शुभ वार्तेचो उजवाड आनीकी येवना नीज शुभ वार्तेचो उजवाड आमच्या भितर येनातले वरवीं तसली सकत आमच्या भितर नातले वरवीं आमकां अर्थ जायनातले वरवीं आमचें जिवीत जेसू क्रिस्ता खातीर समर्पीत करन जेसू क्रिस्ता खातीर जियेचें म्हणून आमकां भोगना आमी आमचेंच एक कारणां सांगून आमकां एक एकल्यांक एक एक कारण आसा न्ही कित्याक जायना म्हळ्यार हें एक कारण तें कारण हें कारण आमी सांगता आमकां आशा आसा म्हणटा आमी पूण आमकां जायना कित्याक म्हळ्यार हें एक कारण असलें एक कारण आसा म्हणून आमी निभान दिता आमचींच जायतीं कारणां आसात निभा आमच्या सांगात आसात पूण हांगासर खंयचेंय तें नीब न्ही तें एक कारण न्ही बगर आमचे भितर आसची ती संवसाराची आशा ह्या संवसाराच्या जिविता विशांत आसचो तो मोग आनी धार्मीक रितीचे जायते विशय धर्माक संबंद जाल्ले जायते विशय जायत्यो संगती आमच्या मोतींत खंचोन आसात तशें जाल्ल्यान आमकां जेजू क्रिस्ता खातीर जिवंक साध्य जातात ना ही शुभ वार्तेचो उजवाड आमचे भितर येना ती सकत आमकां अनुभव करूंक जायना आतां तें भायर येचें जाल्यार कशें हें भितर आहलें भायर वचचें जाल्यार शुभ वार्ता मुखांतर मात्र हें साध्य देवाचें उतार ही शुभ वार्ता आमी आयकतना आमचे भितर आसचें तें कितें सकड वायट सकत सगळी भायर वेता आनी ती नास जावन वेता हांवें सांगचें म्हज्या जिवितांत हांवें अनुभव करचेंच सांगून आसा पळया ही शुभ वार्ता नवो सल्लो हांव वाचून वेता आसतना हें कितें सकड आसा नव्या सल्ल्यांत आसा आनी पोरण्या सल्ल्यांत आसा पूण ती एक सावळी जावन आसा पूण नव्या सल्ल्यांत तें आमकां दिसता ह्या एका नव्या सल्ल्याचो ती पत्रिका आमी वाचता आसतना हांवें ह्या संवसारांत आसचे ते संवसारा खातीर जे संवसारांत कितेंय हांवें जोडीचें मुळ्ळी तसली आशा ती म्हजे तावन मोर्न गेली आनी ताचे भितर म्हजे भितर आसले ते धार्मीक रितीचे ते एक रिलीजन तांतू आसचो एक अभिमान जावं पुरो तांतू एक आसची भक्ती जावंक पुरो तें सगळें आमचें तोंड गेलें कितें वाडलें म्हळ्यार सासनीक जिविता विशांत आशा जेजू क्रिस्ताक जाणा जावची आशा सोडून आयली खंय तावन आयली हें कशें नास जालें भितर आहलें कशें नास जालें म्हळ्यार शुभ वार्ते मुखांतर मात्र देवाच्या उतराची सकत जावन आसा तितली सकत आसा ह्या एका नव्या सल्ल्याच्या ह्या बायबलांत आसच्या नवो सल्लो आसा न्ही न्यू टेस्टमेंट ताका तितली सकत आसा देखूनच सैतान कितलो कुतंत्री म्हळ्यार आमी पोरनो सल्लो आमी वाचता आमकां थोडें अर्थ जाता किर्तनां वाचता तें अर्थ जाता म्हणण्यो वाचता अर्थ जाता आब्रामाची काणी वाचता मोइजेच्या विशांत आमी वाचता दाविदाच्या काणी आमी वाचता दानियेलाची काणी आमी वाचता हें सकट आमकां अर्थ जाता पूण आमी वाचून आयल्यार आमी 4 शुभ वार्ता वाचता माथ्यो मार्क लूक सुवांव तांतू जेजू क्रिस्तान केल्ली अद्भुत आमकां इल्ले अर्थ जाता ताचे उपरांत इल्लें आमी वाचता खंय मुशेर वाचता म्हळ्यार थंयसर दमदूताची कृत्यां पुस्तक आमी वाचता थंयसर अद्भुतां आसात थंयसर आपोस्तला मुखांतर जाल्ली अद्भुत आसा तें इल्लें वाचता ताचे उपरांत आमकां एक इंग्लीश फिल्म पळयल्या बरी जावचें कितेंय अर्थ जायना पूण कितेंय बरें जाता खंयचें कोतागे उगडापण पुस्तक तेंय आमी वाचता तें वाचतना एक कितेंगी खुशी जाता तें कितेंय अर्थ जायना जाल्यार कितेंगी एक बरें आसा कितेंगी आसा तातूंत पूण आमी वाचता ताच्या मोदें कितें आसा म्हळ्यार तांतूं लेटर्स आसात पत्रिका आसात ती खंयचीय आमी वाचिना नीज शुभ वार्ता प्रकट जावची त्या पत्रांनी करेक्ट गे वय पोरनो सल्लो आमी वाचता दमदताची कृत्य पुस्तक आमी वाचता रेवलेशन उगडापण पुस्तक आमी वाचता पूण पत्रां आमी सोडटा तांतू घाल आसा तांतू कितें आसा तातलें नीज तांतूंत आसचें सगळें संपूर्ण तुजी सोडवण तांतूंत आसची नीज सस्नीक जिविता विशांत शुभ वार्ता अर्थ जावचेंच त्या पत्रां मुखांतर पौलान बरयल्ल्या पत्रिकेंत पेद्रून बरयल्लें पत्र आसा जुदाचें पत्र आसा आनी थंयसर जुआंवचें पत्र आसा
जाकोबाचें इब्रे वागारांक बरयल्लें तें पत्रिका तें सकट वाचतना आमकां कितें अर्थ जाता म्हळ्यार जेजू क्रिस्त कोण, हू इज जीसस, हू इज गॉड, देव कोण, देव कितें म्हजे तावन आशेता, हांव कोण, म्हजी परिस्थिती कशी आसली, आतां म्हजी परिस्थिती कितें, देव म्हजे तावन कितें आशेता, म्हजें जिवीत ह्या संवसारांत कित्याक आसा, हांवें कित्याक जियेचें, कशें जियेचें, कोणा खातीर जियेचें, हें सस्नीक जिविता विशयांतलें सत ह्या पत्रांनी आमकां चड आनी चड जोडूंक जाता. देखूनच सैतानाक गोत्त आसा, देखून तो कितें करता म्हळ्यार हें पत्रां वाचच्या विशयांत लेटर्स एपिस्टल्स म्हणटात तें वाचून अर्थ करचेच्या विशयांत तें ध्यान करच्या विशयांत आमकां इंट्रस्ट नातले बरी तो करता. कित्याक म्हळ्यार तातूंत एक क्युरियोसिटी काय एक्सायटेड काली विशय ना तें एक उगडापणा बरी क्युरियोसिटी क्रिएट करचें कितेंच ना. पूण थंयच आसचें तुजें सस्नीक जिविताची शुभ वार्ता थंयच आसा. आयच्या दिसा ती शुभ वार्ता आमचे भितर उगडापण जाताना आमचे भितर आसचें तें रिलिजियस मेंटालिटी, धार्मीक मेंटालिटी पावलां तें कितें आसलें गी तें सगळें डिस्ट्रॉय जालें न्ही गी, तशेंच आमचें तें डिस्ट्रॉय जाता आनी संवसाराची आशा आकांक्षा कितें सकड आसा पळय ती आमचे तावन वेता. हें सकड वचून झिरो जाता गी, झिरो जाता गी सांगूंक जायना. कित्याक म्हळ्यार ही कूड आसच्या मुशेर आमी परते परते ह्या संवसारांत जिवचे वरवीं परते परते ते उठून येवनूच आसता. पूण शुभ वार्तेच्या सक्ते मुखांतर देवाच्या उतरा मुखांतर तें आमी नास करन तें ओवरकम करन आमकां ताचे वयर जैत जोडलेली जावन आमकां जेजू क्रिस्ताच्या त्या एका जाणवायेन आमकां वयर येवेत. वी कॅन ग्रो इन द नॉलेज ऑफ क्रायस्ट. मात्र न्ही आमच्या सस्नीक जिविता विशयांतली तो संतोष आनंद तसली आसक्त आनीकी चड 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 करूंक आमच्यान जाता. थंयच नीज संतोष आमकां मेळचो, थंयच आमकां समाधान मेळचें. आमी पयलीं सांगलें न्ही गे जेजू सकड तुमचे कश्ट परिहार करतात, तुमचें रीण फारीक करता, तुमकां सगळें बरें जाता असली बोधना आमी आयकल्यार आमी समाधान नासतना मोराचे पडात. हें केदाळे फुलफील जायना भाव भयणीनो ह्या संवसारांत 100% थंयसर संपूर्ण जायना तें. आयच्या दिसाची जायतीं थंयसर रिट्रीट सेंटर गेल्यात गी तुमी सकड म्हणा हांव जायत्या रिट्रीट सेंटरांत कसलीं कामां जावन आसात म्हळ्यार एक प्रायवेट हॉस्पिटलां बरीं जावन आसा. प्रायवेट हॉस्पिटलाक गेल्यार कितें करतात, एक पेशंट गेल्यार कितें करतात प्रायवेट हॉस्पिटलांत जायना व्हर नोसा म्हूण सांगिना, गव्हर्मेंट हॉस्पिटलान आमकां जायना व्हरा म्हूण सांगतात. पूण प्रायवेट हॉस्पिटलान कितें जाता म्हळ्यार बरें जाता, आत्तां बरें जाता, आमी बरें करून दिता, आमी बरें करून दिता म्हणून दवरून दवरून ट्रिटमेंट दिवन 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 एक 5 लाख 10 लाख तें करोड जावचे म्हशेरी पेशंट आतां कितलें थंयसर वण काडूंक जाता की तितलें काण लास्टाक सॉरी आमचे प्रयत्न आमी केला आनी कितेंच करूंक जायना म्हणटात. ते फॅमिली मेंबर्स मायंडसेट करतात हो एक उराना न्ही इतलेंच हाची काणी म्हणून ती मायंडसेट करतात. तितले भितर थंयसर कितलेय पयशे जावन आसतात. त्या रितीची जायतीं थंयसर प्रेयर ग्रूप आसात, थंयसर जायतीं सभा आसात आनी जायतीं रिट्रीट आसात. हर एक सभा, हर एक प्रेयर ग्रूप, हर एक रिट्रीट सेंटर तशेंच आसा म्हूण हांव सांगिना, पूण मेजॉरिटी तसल्या रितीचींच जावन आसात. थंयसर दुडू लुट्टात म्हणून न्ही, बरें जाता बरें जाता तुमकां बरें जाता तुमकां बरें जाता म्हणून पयशे इसारचेय आसात, मनशां लागीं थंयसर इसारचेय आसा. मागीर लास्ट पेशंट मेल्ल्या बरी आमकां कितेंच मेळनासतना आमी थंयसर मरता तितलेंच सस्नाचो विशय सांगता तितलेंच. जेजू खातीर केदाळातून जियेताय कितलें व्हडलें एक वंचन असलें वंचन जावन आसा गी तुमच्या जिवितांत हें जावन आसा गी. चिंतून पळया ಎಂತ जावन आसा. हर एक बरें जाता बरें जाता बरें जाता म्हणून सांगतात न्ही गी, प्रॉमीस करतात न्ही गी, तांकां सारक्या रितीन सूक्ष्म रितीन परिक्षा करून पळया.
तांच्या जिवितांत 100 थंयसर समस्या आसतात. तुमी नीज बुदवंत जाल्यार तुमी तांकां इसारिजे. तुमच्या जिवितांत इतलें उणेपण आसून आमच्या जिवितांत सगळें बरें जाता म्हणून तुमी खंयच्या गॅरंटीर सांगून आसात. तुमच्या जिवितांत इतले समस्या आसा, कश्ट आसात, उणेपण आसा आनी तुमी सक्कड बरें जाता म्हणून आमकां मात्र कित्याक सांगतात? तुमच्या जिवितांत कित्याक सक्कड सारकें जावना तशें तुमी पाटी इसारिजे. ताकाय सांगतात ते, तुमी देवाच्या सेवकाक कितेंय विरोध उरयल्यार तुमकां शिरा पडटा म्हूण सांगतात जाय जाल्यार. आनी तशें तुमकां थंयसर बेश्टावन तुमकां बंदडान दवरनासतात. तुमकां आशा आसल्यार तुमकां इसरूंक जायना. कितलीं जाणां आतां तुमचें तें रीण फारीक करतात, जेजू लागीं येया म्हणून आपयतात. येत्त कितले रिणांत आसतात. तातला तुमी इसारिजे जेजू लागीं, तांचे लागीं इसारिजे. तुमचो देव थंयसर रीण फारीक करतलो म्हणून तूं सांगताय न्ही, तुजो रीण फारीक करूंक देवाक सकत नांगी म्हणून तुमी इसारिजे. तुमच्या कुटुंबाचें सगळें दूख काण समाधान मेळटा म्हणून सांगतात न्ही, तुमच्या कुटुंबांत आसचें तें दूख कित्याक जेजूक काडूंक जावना, तुमी इसारिजे. इसारल्यार तुमी कितेंय प्रॉब्लेम जायत म्हणून तुमी इसारनात. इसारिजे म्हणून न्ही, तुमकां अर्थ जायचे. हें तसलें एक जिवीत ह्या संवसारान ना. पूण आमी तें पातयल्या सक्कड बरें जाता, सक्कड बरें जाता. पिडा गूण जाता वय, गूण जावना म्हणून ना, पूण आनी पटी पिडा येवंक पुरो. कश्ट परिहार जातले पूण डब्बल कश्ट येवंक पुरो. पूण एक ना एक दीस आमी मरता न्ही, ताका कितें करता तुमी? बेगिने देखून मोगाच्या भाव भयणीनो, आमच्या जिवितांत आमची थंयसर ध्येय कितें जायचें म्हळ्यार जेजू मात्र, तें सासणीक जिवीत मात्र एक ध्येय दवरून आमी जियेत आसतना पावर खंयतावन म्हळ्यार पयलें कितें म्हळ्यार शुभ वार्ते मुखांत्र. शुभ वार्ता अर्थ जावन आमी बाबार्थ दवरून आमचें जिवीत आमी सोम्याक अर्थ करतना, आमी अर्पून दितना पवित्र आत्म्याक तो आमकां दिता आनी पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन आमकां खंडीत जावन एक सासणीक जिविताच्या ध्येयांत आमकां जियोंक साध्य जाता. ना जाल्यार पयलें सांगलें न्ही, एकत संवसाराच्या रितीन वा धार्मीक रितीन आमी दोनी रितीन एक सैतानाचें कुतंत्र हें जावन आसा. देवाच्या उतराचे थंयसर एका रितीन खंयच्या रितीन धार्मीक रितीन वा थंयसर संवसाराच्या रितीन, ह्या दोनी रितीन थंयसर लोणचें आसल्या बरी जेजू विशांत सासणीक जिविता विशयान इल्लें आसता. ना जाल्यार मनशां थंयसर सूख समजतीत जाल्यार म्हणून इल्लेशें आसता. पूण तुमी पत्रां वाचून पळया, खंयच्याय धर्मा विशांत ना थंय, खंयच्याय ह्या संवसाराच्या विशयान थंयसर ना. ह्या संवसारांत आमी क्रिस्तांव जावन कशें जियेचें, ह्या संवसारांत जिवच्या आमी काम सोडिचे, कुटाम सोडिचे, संवसार सोडिचे, आमचें कर्तव्य सोडिचे तशें सांगिना. तुमी कितेंय करा, देवाक मेसोवच्या रितीन करा, देवाच्या महिमे खातीर करा, सासणीक जिवीत ध्येय दवरून जिया, सासणीक जेजू क्रिस्ताक जाणा जावंक तुमी जियेया. तें कशें साध्य म्हळ्यार ह्या एका नव्या सोल्ल्यांत आसच्या शुभ वार्ते मुखांत्र खंयचेंय सोडून वसा म्हणून न्ही, सगळें सोडून वचून रानान बसा म्हणून न्ही. देवान खंय आमकां दवरलां गी, थंयसर रावून तसलीं कर्तव्यां करन, ती जबाबदारी करन, तीं कामां करन, तें कशें करीचें, खंयच्या उद्देशान आमी करीचें, तें करूंक रीतनीत आसा. तें कशें करीचें, खंयच्या उद्देशाक आमी करीचें, सगळें डिटेल जावन पत्रांनी बरोवन आसा. तुमी खंयचीय एक धर्मांत तुमी आसात जाल्यार आमी मुख्य रितीन क्रिस्तांव धर्मा विशयान एक क्रिस्तांव सभेंत आमी आसां आनी त्या संबंद जाल्ले त्या सभेंत कशें तुमी साक्ष जावन जिवचें, कशें तुमी सासणीक जिविता पसून जिवचें. तुमी आसच्या त्या सभेंत, तुमी आसच्या गांवांत, तुमी आसच्या त्या कुटुंबांत कशें आमी साक्ष जावन जेजू क्रिस्ताक जाणा जावन हें सासणीक जिवीत ध्येय जावन दवरून जिवचें म्हणून हीं पत्रां आमकां सारक्या रितीन कळीत कर दितात. पूण आयच्या दिसांत पत्रांच्या विशांत हें लेटर्स कितें आसा न्ही गे, रोमाघरांक बरयल्ल्या पत्रां तावन थंयसर जाकोब जावं पुरो, थंयसर जुडा मुशेर आसा,
थंय मुशेर थंयसर आसचीं तीं पत्रां, ह्या एका पत्रां विशांत आमी एक कुड्डे जाल्या. तांतू आसाक तसं ना आमकां, तांतू कितेंच आमकां अर्थ जायना. तसल्या परिस्थितीन आमी आसा. तसल्या परिस्थितीन तुमी आसात जाल्यार सैतानान तुमचे दोळे कुड्डे केल्यात. दुसरें खंयचें कारण न्ही. कित्याक म्हणल्यार ताच्या मुखांतर आमकां कितें मेळटा म्हणल्यार जेजू क्रिस्त दिसता त्या पत्रा मुखांतर. कित्याक म्हळ्यार शुभ वार्ता जेजू क्रिस्ताक उगडापें करून दिता. गॉस्पल रिवील्स जीसस. गॉस्पल रिवील्स इटर्नल लायफ. गॉस्पल रिवील्स गॉड. शुभ वार्ता देवाक उगडापें करून दिता. हू इज गॉड? शुभ वार्ता जेजू क्रिस्ताक उगडापें करून दिता. शुभ वार्ता सासनीक जिवीत सर्गींचे राज उगडापें करून दिता. देखूनच जेजू क्रिस्तान सांगलें शुभ वार्ता वचून परगट करा म्हूण सांगलें. वचून थंयसर सर्गींच्या राजा विशान परगट करा म्हूण सांगलें. सर्गींचे राज आमी परगट करचे. कशें आमी परगट करचे? ही शुभ वार्ता परगट करता आसतना खंडीत एका एकल्याच्या काळजांत देवाच्या सर्गींचे राज कितें म्हणून त्या काळजांत अनभोग जायचे. कन्विक्शन मेळाचें. कन्विक्शन मेळटा. हे अनभोग चड जाताना जाताना कितें जाता म्हणल्यार हो संवसार आमकां कोयर म्हणून भोगता. हो सगळो संवसार, ह्या संवसाराचें जिवीत एक कोयर. ही कूड केवल एक माती म्हणून आमकां कळटा. ही एक माती. उतारच आसा न्ही मुनीस तूं एक माती म्हणून थंयसर उत्पत्ती पुस्तकान आसा जाल्यारय आमच्या मोती भितर तें वचना. आमी ह्या एका कुडीक मातये म्हणल्यार कुडीक आमी ट्रिटमेंट करता, मेकअप करता, सगळें करता हिंगे. पूण लास्टाक कितें जाता? तें माती. तर आमकां एक सवाल येता, आमी बरें एक वस्तूर घालून नजोगी, जेवून नजोगी, ट्रिटमेंट करून नजोगी थंयसर पिडायतना खंयचेंय नाका म्हणून हांव सांगिना. सकड जाय बऱ्या रितीन हांवें पळयचें ही कूड. पूण कित्याक तुवें बऱ्या रितीन पळयचें? ह्या कुडींत पवित्रत्व आसा आनी ह्या कुडी मुखांतर देवाक महिमा जावची जिवीत हांवें जिवंक आसा. देखून त्या कारणा खातीर आमी ही कूड सारक्या रितीन पळोवंक आसा. हांवें सुखान जिवंक, खावन पिवन गम्मत मारूंक न्ही. ह्या संवसारांत कितेंय हांवें जोडीचें, म्हजें नांव जोडीचें म्हणूंक न्ही. देवाच्या नांवाच्या महिमे खातीर, जेजू क्रिस्ताच्या नांवाच्या महिमे खातीर कशें म्हजी कूड बऱ्या रितीन दवरचें म्हणून न्ही बायबल आमकां कळीत करता. कशें आमी जेवण जेवीचें तेंय सांगता. आमी कशें विशेव घेवचे तेंय आमकां सांगता. कशें वखात घेवचें तेंय आमकां सांगता. कित्याक पावली सांगता तिमोथीक, तुवें तवळ तवळ तूं हुशार नासतना आसताय देखून तूं दाकांचो रोस इल्लेसो पिये. थंय तूं उपासान आसताय, थोडे पुटी तुका जेवण सेट जायना, इनडायजेशन जाता, देखून तुजें पोट थंयसर गॅस्ट्रीक प्रॉब्लेम जावंक पुरो. देखून बरें एक मेडिसन थंयसर घरा आसचो, थंय दाकांचो रोस आनी इल्ले इल्ले पिये, तवळ तवळ पिये म्हूण सांगता. ब्रँड शॉपाक वचून सोरो पिये म्हणून सांगूना. एक वखात जावन एक पिडेक वखात जावन ते उपयोग कर म्हणटात. ती थोडी तें सांगून आमकां सांगतात. तिमोथीक सांगूना गे सांग पावलोन थंयसर वायन पिये म्हणून सांगूना गे म्हणून. थंयसर सामा सारक्या रितीन सांगलां तुका स्टमक प्रॉब्लेम आसा म्हणून थंय तवळ तवळ तूं पिडेस्त जाताय. देखून तूं थोडो थंयसर दाकांचो रोस पिये म्हणून सांगलें. एक मेडिसन जावन. आतां होमिओपॅथीक मेडिसन आमी पळयल्यार तातूंत 90% अल्कोहॉलच आसता, स्पिरीट आसता. तर आस्पत्रेक वचून होमिओपॅथीक थंय अल्कोहॉल आसता, तातूंत अल्कोहॉल आसता. देखून आमी थंयसर बाराक वचून आमी थंय अल्कोहॉल हांगाय अल्कोहॉल न्ही गे तें पियेत म्हूण येत. तेंत सैतानाचें कुतंत्र जावन आसा. कितले गी आयुर्वेदीक थंयसर वखदां आसात, तातूंत द्राक्षा रसा म्हणटात ताका, थंयसर दाकांचो रोस आसता. देखून ब्रँडी शॉपाक वचून थंय आयुर्वेदीक शॉपान थंय एक द्राक्षारिश्ठा म्हणून सांगते, थंयसर द्राक्षारिश्ठा म्हणून मेळटा. तें थंयसर दाकांचो रोस म्हणटात. तो पियेता न्ही. देखून हांगा वचून पियेत न्ही म्हळ्यार ते पिशेपण. कशेंय थंय वचून पियेतात. हांगा एक दाकांचो रोस सेम न्ही. सेम न्ही.
सक्कड तुम्ही एक म्हूण सांगल्यार सक्कड बरें एकच जायना. जेसू क्रिस्तान उदक थंयसर वायन करून नांगी सगळ्यांक दिवं नांगी. तुमी करून दिया, तुमी उदक थंयसर हें दाकांचो रोस करून दिया. जेजून उदक दाका रोस केलो, जेजून दाका रोस सगळ्यांक दिवं ना. बेगिनी देखूनच जेसू क्रिस्ताक तुमी कुर्सार उमकळाय नाकात. जेसू क्रिस्तान सांगलें उदक व्हरून दिया म्हूण सांगलें, तें उदक दाका रोस जाल्लो. देखून मोगाच्या भाव भयणीनो, हर एक हाकी आमच्या हर एका एका सवालाक जाप आनी आमच्या पिशेपणाक उतार थंयसर पवित्र पुस्तकांत आसा. पूण आमी आमच्या स्वार्था खातीर हो पवित्र पुस्तक आमी उपयोग करता, जेजूक उपयोग करता, मागणें करता, आमच्या स्वार्था खातीर करता, आमच्या सुखा खातीर करता, आमच्या लाभा पासून करता. जेजू क्रिस्ताक जाणा जावंक, जेजू देवाच्या महिमे खातीर जावन दी, सस्तीक जिविता पासून जिवंक न्हय आमी उपयोग करता. आयच्या दिसा थंयसर एकल्याक आमी भेटल्या, एकलो वळखीचो एकलो भाव मेळ्ळो. तो केदाळे बसून थंयसर बायबल वाचता. ताच्या शॉपांत बायबल वाचता. थंयसर एक कुरीस आसा, ताच्या सकयल बसून तो बायबल वाचता. आनी तो मेळटा आसतना तुमी कितें करतात म्हळ्यार कितें कांय करना म्हळ्यार ताका ताच्या जिवन आदाराक सक्कड आसा, आतां कितेंच काम करना, कितें करना म्हणालो. कितें करीचें अशेंत रावूं नजो नेंगी म्हणालो. वय तशें रावूं नजो, थंयसर आमी आळसाय करून रावूं नजो, कितेंय पयशे आसूं दी, कितेंय आसूं दी, आमी इल्लें काम करीचें म्हणून ताणें सांगलें. देखून हांवें सांगलें थंयसर कितेंय काम ना जाल्यार एक बेस्ट काम आसा. कशेंय तुमी बायबल वाचतात न्ही गे, तुमी वाचूनच आसात न्ही गे, ह्या बायबलांत वाचल्लें ते विशयी दुसऱ्यांक तुमी परगट करा. दुसऱ्यांक सांगीत न्ही गे, शुभ वार्ता तुका परगट करीत न्ही गे, ताच्या की बेस्ट काम दुसऱ्यांक खंयचेंय ना. देखून ताणें थंयसर ओण सांगलें कितें म्हळ्यार देवाचें उतार वाचचें ओके, पूण हें उतार वाचिचें जाल्यार परगट करीचें जाल्यार हांवें सक्कड सोडिचें पडटा. सक्कड सोडिचें म्हळ्यार कितें, तो बिजनसमॅन. बिजनस म्हळ्यार कितें, थंयसर पोट मारीचें पडटा, थंयसर पोटकीर तें काम करीचें पडटा. तें नासतना बिजनस ना, जायना न्ही गे. आमकां कळीत आसा आयच्या दिसान इल्ल्या मट्टार करचें आसा, न्याय रितीन करचीं आसात. पूण आयच्या दिसाची बिजनस आमकां गोत आसा, आमी पयशे करीचे जाल्यार न्याय रितीन कोणाकी करूंक वर्कआवट करूंक जायना. थंयसर अन्याय आसतात, तें ताका गोत आसा, तो ओप्पालो. हांवें करचें हें बिजनस, हांवें सोडून सक्कड सोडून हांवें वचचें पडटा. देखून हें बेश्टें बेश्टें बोधन करूंक जायना, देव थंयसर शिक्षा दिता. तवळ हांवें सांगलें बोधन करतेल्याक मात्र न्ही सक्कड साडीचें म्हणून, एक क्रिस्तांव जावन तूं जियेताय जाल्यार ओके, क्रिस्तांवान सक्कड सोडूंक आसा. बोधन करतेल्याक मात्र न्ही तें, बगर एक क्रिस्तांव जावन तूं जियेताय जाल्यार देवाचें उतार खंयचे सक्कड विरोध सांगता गी, खंडन करता गी, तें सक्कड हांवें सोडूंकूच आसा. तें बोधकाक मात्र न्ही अन्वय जाता. विगी विगी या म्हणून थंयसर तो थंय जावन गेलो. तें बरें लागूना ताका. कितें बरें लागूना ताका, शुभ वार्ता बरी लागूना ताका. देवा खातीर जियेचें म्हणलें थंयसर उतार तांकां बरें लागूना. जेजू लागीं ये तूं सुखान जियेतें म्हळ्यार ताका खुशी जाता. जेजू लागीं ये तुका सगळें बरें जाता म्हळ्यार खुशी जाता. जेजू क्रिस्ताक तूं पातयलें जाल्यार सक्कड तुवें सोडणीचें पडटा, सगळें नाका जाल्लें सोडिचें पडटा म्हळ्यार आमकां बरें लागना. हें आतांचे काळाचें न्ही, जेजू क्रिस्ताच्या काळार आमकां गोत आसा. जो आमच्या वांचलांत चॅप्टर 6 जेजू क्रिस्त थंयसर सस्नीक जिविताच्या विशयांत थंयसर सांगता. सर्गींत हांव देवून आयिल्लो जिवो उंडो हांव म्हणून थंयसर जायतीं सतां आत्मीक सतां थंयसर बोधन करता आसतना थंयसर 6व्या अध्यायांत बोधन केल्लें सगळें सस्नीक जिविता विशयांत. तें खंयचें 1% संवसाराच्या विशयान ना, 1% संवसाराच्या विशयांत थंय ना. ह्या कुडीक सुखान बरोवच्या विशयान खंयचेंय ना.
थंय पिडा गूण जावचे विशांती ना, रीण फारीक करचे विशांती ना, थंयसर परिक्षान पास जावचे विशांती ना, काजार जावचे विशांती ना, भुरगें जावचे विशांती ना. एक विशय, सस्नीक जिविताची विशय, सर्गींच्या राजाची विशय थंयसर आसा ह्या एका 6व्या अध्यायांत. तशें सांगतना जेसू क्रिस्ताचें बोधन आयकून थोड्यांनी कितें म्हळें गोता गे, थंयसर चॅप्टर 16 तुमी पळयवी आमी. जेसूच्या शिसा मदले 6 जण हें आयकून म्हणाले, हें उलोवणें विपरीत जालें, तें आयकूंक कोणाक जायत. पळया ही कठीण उतरां, ही कोणाक आयकूंक जायत म्हणून ते गुणगुणूंक लागले. पळया एक दुखाची विशय जावन आसा ही. This teaching is difficult. Who can accept it? हे कोण सांगून आसात म्हळ्यार ताचे शिस. 12 जाण शिसी आसले, ताच्या सांगाता आनीक चड शिस आसले. 72 मेंबर्स थंयसर आसा म्हणून शिस आसात म्हणून बायबलान सांगता. जायते शिस आसले जेसू क्रिस्ताक. आपोस्तल न्ही आसतना दुसरेय आसले. 12 जाणांक आमी आपोस्तल म्हण आपयता. दुसरे सकड थंयसर शिस आसले. पूण जेसू क्रिस्ताचें बोधन आयकून तांणी उलोवचें कितें म्हळ्यार, दीस टिचींग इज डिफिकल्ट, हू कॅन एक्सेप्ट इट. ही मस्त कठोर उतरां ही कोणाक आयकूंक जातात, हें कोणाक जाय? सासनीक जिवीत खंय, जेसू क्रिस्ताक जाणा जावचें खंय, देवाचें महिमा खंय. आमकां कितेंचो अर्थ जायना बा, आमकां हें नाका. आमकां अर्थ जाता खंयचें गोता गे, तुमी 9 दीस हें मागणें करा, तुमकां हें रिजल्ट मेळटा. 9 दीस तुमकां एक मागणें दिता, तें तुमी घरा वचून करीचें. आनी थंयसर मीठ दिता, थंय तेल दिता, तें सकड कडेन तुमी घालीचें, तें पुसीचें, ताचे उपरांत हें वासीचें. 9 दीस 3 दीस हें करीचें. तें अर्थ जाता गे आमकां, तें अर्थ जाता आमकां. तें करता मगे आमी, करता आमी. पूण देवाच्या महिमे खातीर जियेचें, जेसू क्रिस्ताक जाणा जायचें, ताचे पुनर्जीवनपणाचें थंयसर सखत आमी अनुभव करीचे, ताच्या ते जाणवायेंत आमी वाडाचे. हें कितें अर्थ जाता गे आमकां? आमी घरा वचून आमी तें तीर्मान करूंक जाता गे आमी तें करीचें म्हणून. तेंत मीठ आनी तें तेल दिल्यार हें 12 वरां घालीचें, हें 3 वरां घालीचें, हें सकाळीं 5 वरां घालीचें म्हळ्यार तें आमी एलार्म दवरून आमी करेक्ट रितीन आमी खंय खंय तें कितें कितें घालीचें तें आमी घालता करेक्ट गे. पूण जेसू क्रिस्ताक जाणा जायचें, देवाच्या जाणवायेंत आमी वाडाचें म्हळ्यार आमी मोबायल पळयता, जेवण करता, आमी न्हिदता. आमकां कितेंच अर्थ जायना. त्या दिसा असलेच परिस्थितीन ते गेले जेसू क्रिस्ताचे शीस. पूण आमी जल्मातावनूच क्रिस्तांव म्हणटा. आमकां बायबल गोता, मागणी गोता, सकट गोता, पूण उतरां आयकतना खंयचीं उतरां हांगासर पेद्रू सांगता न्ही गे, यू हॅव द वर्ड्स ऑफ इटर्नल लायफ. पळया थंयसर 66 वाचया आमी. 66 हाचे उपरांत जेजूच्या शिसां भितरले 6 जण ताचो सांगात सांडून पाटी परताले. गेल्ले पाटी येवंक नात खंय. जेजू तांकां सोदून गेलो गे. पळया सांडून गेल्ल्यो शेळयो म्हणून बरो गवळी जावन तांकां सोदून गेलो गे. थोडे म्हणटात आमकां, पळय ते गेल्यात सोदून ते सांडून गेल्यात तांकां सोदून वसा म्हणून. ते सांडून गेल्ले ते शेळयो न्ही त्यो. सांडून गेल्ल्यो शेळयो आसात, तांकां आमी सोदिना. मस्त आसात सांडून गेल्ल्यो शेळयो, जायत्यो आसात, तांकांच आमी सोदीचे. हांगा जेजू क्रिस्त हांकां सोदून वचूना, पूण ती विशय न्ही जेजू क्रिस्त सोदून वचूना म्हणून, पूण त्या दिसा थावन पळया त्या दिसा थावन जेजू क्रिस्त खंयच्या विशांत सस्नीक जिविता विशांत बोधन प्रारंभ केलें गे. खंय प्रारंभ केलें? थंय
उंड्याचे अद्भुत केल्या उपरांत दुसऱ्या दिसा आयले आमी पळय रिट्रिटांत अद्भुत जाल्या उपरांत दुसऱ्या दिसा येता तशें जेजू क्रिस्तान बोधन चेंज केलें. ह्या संवसाराचे थंयसर उंड्या पासत येनाकात, सस्नीक जिविताच्या उंड्या पासत तुमी येया म्हणून थंयसर हांवूच तो जिवो उंडो, एक मनशान केल्लो थंयसर उंडो न्ही, बगर हांव जेजू क्रिस्त तुजो उंडो जावन आसा, जिविताचो उंडो. मुझे मांस तुमी खायचे, मुझे रगत तुमी पियेचे म्हणटाना थंयसर तांकां सोसूंक जावना, तांकां अर्थ जायना. तांणी सांगलें तेंत आमकां अर्थ जायना. आका कितेंगी पिशें लागलां वो कितेंगी सांगून आसा, आमकां अर्थ जावचें सांगल्यार न्ही गे आमकां अर्थ जावचें. एक बॉटल दिवन एक तेल दिवन हें तें एक मागणी दिल्ली जाल्यार अशें घाला तशें घाला म्हळ्यार आमकां अर्थ जाता, आमी तें करयेत. हें कितें, हें दुसऱ्या रितीन आसा. हें एक बोधन बरें ना बा, हें प्रोटेस्टंट बोधन म्हणटा आमी. त्या दीस जेजून गेलें प्रोटेस्टंट म्हणून जेजूक सांगलें. ते जुदेवांनी घालें म्हणलें हें धर्माचें न्ही आबा, आमचो धर्म खंयचो जुदेवाचो धर्म. वो जुदेवांत आसून आमचे जायते बोधक आसात, कोणी खंयच्याय बोधकांनी अशेलें बोधन करूं ना न्ही गे. वो एक पिशांबरी उलोवन आसा. आमच्या धर्मांत आसलें थंयसर रगत पिवन जो रगत पिवचें पाताक म्हणून मोयजेच्या नियमांत आसा आनी धर्मशास्त्रांनी तें बोधन केलां तें करेक्ट. पूण हो हांगा येवन आमकां थंयसर आमच्या सांगाताक तूं सुन्नत केल्या, आवय बापाय आमच्या सांगाताक आसा, आमच्या धर्माचो म्हणटा, आमचोच म्हणटा, आमच्या इगर्जेकच येता, पूण आमच्या बोधनाक विरोध हो एक बोधन करता. हें कशें, हो एक पोटकिरो प्रवादी, डुप्लिकेट, वो एक सभा पाड करूंक आयिल्लो. हाका अशेंत दवरल्यार खंडीत जावन सभा पाड जाता. देखून थंयसर फारिसेवांनी धर्मशास्त्रांनी मिटींग करून जेजू क्रिस्ताक मान घालें, तांकां अर्थ जावनातलें. आतांय तशेंच फारिसेवासचे जायते जण आसात, शुभ वार्तेच्या विरोध थंयसर काम करची सकत जावन आसा. कित्याक म्हळ्यार तांकां एक्सेप्ट करूंक जायना, तें ओपून काणयोंक जायना. हू कॅन एक्सेप्ट दीस, हें कोणाक एक्सेप्ट करूंक जाता. इल्ले इल्ले संवसार जायचे न्ही गे, इल्ले इल्ले धर्म जायचे न्ही गे. तें ना जाल्यार कितें बरें जाता. कोण आयकता, कोण हें मानून घेता, कश्ट जाता न्ही गे. आनी त्या दिसा तावन जेजू क्रिस्ताच्या पाटलावदारा मदें जेजू क्रिस्ताचे पाटलावदार, ताचे फॉलोवर्स जायत्या जाणांनी ताचो सहवास सोडून गेले, पूण ते फाटी येवंक नात, सोडून गेले. की आमी नीज जावन सिरियसली बसून चिंतीचे कोणाक सोडून ते वेतेत आसात. आतांच्या परिस्थितीन पळयतना हें प्रेयर ग्रूप सामाना म्हणून तांचे सहवास सोडून गेल्यार तें एक व्हडले विशय न्ही. वो एक बोधक सामाना, वो एक कॅरिझमॅटीक सामाना, ही भयण सामाना, तो भाव सामाना म्हणून थंयसर सोडून गेल्यार तें दुसरें, तें एक व्हडलें प्रॉब्लेम न्ही. एका रितीन बरेंत म्हूण चिंतयेत, कित्याक म्हळ्यार ताचें की उत्तम बोधन आसूंक पुरो जायते जागे आसात. आमच्या की बऱ्या रितीन शुभ वार्ता जियोवन जायत्या रितीन बोधन करचे आसात, बोधक आसात, बरे बरे सभा आसात, जायती मागण्याचे ग्रूप आसात, तेच व्हडले विशय न्ही. पूण हांगासर जेजू क्रिस्ताक कसो सोडून येतात म्हळ्यार आनी खंय येचे आनी हेमकोंडाक कसो न्ही गे, सैतानाच्या हाताकत न्ही गे बेचे. आतांच्या कॅरिझमॅटिकाची थंयसर सहवास सोडल्यार ते एक ओके, पूण हांगासर कोणाचो सहवास सोडून येतात, सासनीक जिवीत असो थंयसर वाट थंयसर जावन आसच्या जेजू क्रिस्ताक कसो सोडून येता. जेरेमियान सांगलें न्ही गे, जेरेमियान कितें सांगलें, जेरेमिया 2:13 थंयसर आसा, मुजे परचेन 2 वायटां केलीं, तांणी म्हाका जिव्या उदकाचे झरीक सांडलो, तांणी आपणा पासत बांयो कोंडल्यो, उदक दवरूंक उपकार ना त्यो फुडक्यो बांयो. जेजू क्रिस्ताकच तांणी सांडलां. जेजू क्रिस्त जावन असो तें जिव्या झरींतलें उदक आमकां नाका. पळय थंय सांगता जिव्या झरींतलें थंयसर तांणी सांडलां. पळय पयलें जेजू क्रिस्ताक सोडलां, दुसरो अपराध खंयचो, थंयसर तांचेच थंयसर बांयो म्हळ्यार उदक रावनातल्यो तांच्यो बांयो तांकांत तांणी कोंडल्यात म्हणून आसा, बांदल्यात. 2 रितीचे अपराध.
म्हळ्यार तांचो ते एक धर्म, तातूंत एक सस्नीक जिवीत मेळटा म्हणून जणांक थंयसर पातयेवंक करच्या बरी करन थंयसर करनासत. तांणी सुदैवानी केल्लो तो एक व्हडलो अपराध. आज आमी तेंच करनासा जायतीं जाणां. सस्नीक जिविताची जर जावन आसच्या जेजू क्रिस्ताक सोड न्हू दुसरे कडेन दुसऱ्यांक तेंच मेळटा म्हण आमी सोदून वेतात आसा. जेजू क्रिस्ताचें की बेस्ट कितें आसा तुमीच सांगा, हांव सोदतां. जेजू क्रिस्ताचें की बरें कितें आसा जाल्यार हांव सोदतां. जेजू क्रिस्ताचें तें सस्नीक जिविताचें जर पवित्र आत्मो पातकाचे बोगसाणें सस्नीक जिवीत असलो एक आशिर्वाद सोडून दुसरे बरें आशिर्वाद आसा जाल्यार आमी येता. कोरडू करस जाल्यार परवाना, कितले कश्ट जाल्यार परवाना. आजच्या बरें जायचें, आजच्या बरें एक आशिर्वाद जायचें, पवित्रत्म्याचे की बरें एक आशिर्वाद जायचें, पातकाचे बोगसाण्याचे की आशिर्वाद, सस्नीक जिविताचे की चड आशिर्वाद खंय आसा जाल्यार खंय येता म्हणून हांव म्हजो कर्स घालना जाय जाल्यार तुमकां आपण उरता. तुमी सांगा, तुमी चिंतून पळया. पोर एक रिट्रीटांत एक सिस्टर मेळ्ळी, ती 70+ एज, तिका 70 इयर्साच्या वयर आसा आनी तिणें 60 मेंबर्स थंयसर युवा जाणांक तिणें 2 दीस तिणें एकल्यानंत वचून घरांनी वचून जायत्या युवा जाणांक धरून पवित्रत्म्याच्या सक्तेन तिणें थंयसर हाडून दवरलें, हाडून ते रितीर एटेंड करचे बरें केलें. आनी ती सिस्टर क्रिश्चनांत आसतना ती 18 वर्सांच्या त्या एका युवती बरी बसून थंयसर वेजिटेबल कट करनासली. तवळ थंयसर आमी उलोवन आसतना तुमी 18 इयर्स एका चेडवा बरी तुमी काम करनासात न्ही, आमकां लज दिसता म्हणल्याक तवळ तें किचनांत आसल्यान सांगलें बरो एक न्हवरो पळोवन तिका काजार करया म्हणून. देखून सिस्टरीन कितें म्हळ्यार म्हाकाय आशा आसा काजार जायचें म्हणून. तिच्या गळ्यांत थंय एक कुरीस आसलो आनी तो कुरीस दाखोवन आजच्या की बरो एक चेडो मेळ्ळ्यार खंडीत जावन हांव ही काजार जाता म्हणाली ती. आजच्या की बरो चेडो मेळ्ळ्यार हांव गॅरंटी जाता म्हणाली ती. सिस्टरीन कितेंच बेजार करूं ना, संतोषान जेंटल जावन स्माईल करना आमी काजार जाता. म्हाकाय आशा आसा पूण आजच्या की व्हडलो बरो एक चेडो मेळाचें म्हणून सोदून दितात गी. खंय सोदचें, खंयचें एक प्लास्टीक हाडून दिवचें पडात, प्लास्टीक जिजस हाडून दिवचें पडात आमी. तेंत सांगलें आजच्या की श्रेश्ठ, आजच्या की बेस्ट आशिर्वाद दुसरें कितें आसा गे. जेजूच्या की वर्ते आशिर्वाद खंयचें आसा गे. जेजू की बरें म्हणलें कितें आसा गे. जेजूक तूं सोडून गेल्यान म्हळ्यार खंय वचून आसा ती. सर्ग सोडून वचून आसात म्हळ्यार खंयचो जागो आसा, कोण आसा. आयच्या काळार कितलीं जाणां जेजू क्रिस्ताक सोडून येतात म्हळ्यार खंय वचून आसात. क्रिस्तांवा विशयांत उलोवन आसा. जेजू क्रिस्ताच्या लागीं आयिल्ल्या विशान येनातल्या विशान न्ही, जेजू क्रिस्ता लागीं येवन बापाचे पुताचे आनी पवित्रत्म्याचे नांवे पवित्र स्नान काणयोवन जेजू क्रिस्त रक्षक म्हणून सांगून थंयसर मांस उंडो आनी मांस जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत सेवन थंयसर हर एका मिसाच्या बलिदाना वेळार घेवन जेजू क्रिस्त पावना आनी आमकां तें हें जाय म्हणून वेचें जाल्यार ही आसशी सांबरी न्ही. हें आमकां कश्ट, हें आमकां जायना. आमकां कसलो जेजू मेळाचें म्हळ्यार आमकां इजी जिजस जाय. आमचें लायफ इजी करचो जेजू जाय. लायफ कश्टांक वळख करचो जेजू कोणाय की नाका. म्हाकाय खुशी ना, तुकाय खुशी ना. आमकां खंयची जेजू खुशी जाता, आमकांय जेसायचें जेजून म्हाकाय जेसायचें. म्हजी आशा म्हज्या मागण्याक, म्हज्या एका आंगवण्याक, म्हज्या मागण्याक थंयसर ताणें जाप दिवचें. ताणें सगळें संपूर्ण करीचें. आमची आशा खुशी आमी कितें वायट आशा दवरना, सगळें बरी आमी वायट दवरना. आमची एक ल्हानशी एक आशा, ती एक आशा थंयसर संपूर्ण करीचें. तसलो जेजू ना जाल्यार म्हाका घालाक. देखूनच न्ही आमी लागीं येता जेजू लागीं. वर्कआवट जायनातल्या वेळार कालें करतात, माठ मंत्राक येतात, आनी कडेन येतात, तिशीन येतात. शिसांनी तेंच केल्लें त्या दिसा
हे कश्टांचें बोधन जावन हें आमकां नाका म्हणून जेजू क्रिस्ताचें बोधन तांणी रिजेक्ट करून गेलें तवळ थंयसर जेजू क्रिस्त वगस रावना. 12 जाणां शिसांक पळोवन विचारलें, तुमी वसा गी, तुमकांय वसूंक मोन आसा गी, तुमी तांचे बरी वसूंक आशेतात गी म्हणून विचारलें. वाचया आमी 67 वर्स. तवळ 12 जाणांक जेजून म्हळें, तुमी वसूंक सोदतात म्हणून विचारलें. सिमोन पेद्रून ताका जाप दिली, सोम्या, आमी कोणा सरशीं वसूं? तुजे लागीं आसात उतरां सस्नीक जिविताचीं. लॉर्ड, वे शॅल वी गो? यू हॅव द वर्ड्स ऑफ इटर्नल लायफ. आमी वेचें जाल्यार कोणा सरशीं? सस्नीक जिविताचीं उतरां तुज्या लागीं आसात. हें सोडून खंय वसाचें? हें सोडल्यार सस्नीक मरणच गत. ही शुभ वार्ता सोडून आमी खंय वेचें? शुभ वार्ता सोडून आमी वेतेत आसा म्हळ्यार सस्नीक मरणाक वेतेत आसा म्हणून अर्थ. सैतानाच्या फाटल्यान वेतेत आसा म्हणून अर्थ. थंय सांगलें, सोम्या, सस्नीक जिविताचीं उतरां तुजे सांगात आसात. हें सोडून हांवें वेचें खंय? कोणा लागीं वचूं आमी? कोणा लागीं कितें आसा? आमकां जाय जाल्लें मोगाच्या भाव भयणीनो, नीज जावन आमकां जाय जाल्लें कितें म्हळ्यार सस्नीक जिवीत. सस्नीक जिवीत आमकां कशें ह्या संवसारांत आमी जियेतना कशें आमकां अनुभव करूंक जाता म्हळ्यार उतरां मुखांत्र. सस्नीक जिविताचीं उतरां आमकां मेळटात जाल्यार तें कोडलें भाग जावन आसा. तें सोडून आमी वेतांव म्हळ्यार खंडीत जावन आमची थंयसर निर्भागीपण आमचें तें वंचन जावन आसा. आमी प्रारंभारत सांगलें, हें सस्नीक जिविताचें थंयसर उतरां, ही शुभ वार्ता आमकां कित्याक अर्थ जायना म्हळ्यार आमच्या मती भितर आमच्या मनांत ऑलरेडी थंयसर सूख समजणी, सूख बोधना आमच्या भितर आसात. धर्मा विशांत आनी थंयसर संवसाराच्या क्षणीक सुखाक व्हरचीं, ह्या संवसाराक संबंद जाल्लीं जायती थंयसर बोधना आमच्या मनांत आसात. आनी आमी तें आशेवन जिवन आसा आनी तें आसतना आमकां हें कश्ट म्हणून भोगता. तितलेंच हें आमकां काण्ण उडोवंक कशें वाट? शुभ वार्ता आयकून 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 पवित्र आत्मो आमचें थंय काम करता. कित्याक म्हळ्यार ह्यात एका अध्यायांत 6:63 थंयसर आसा, जीव दिवचो प्रेरक आत्म्यान मुनीस खंयच्याकी उपकाराना. हांव तुमचे लागीं उलयलां तीं उतरां आत्मीक जीव दिवपी, लायफ अँड स्पिरीट. देवाचो जीव आनी देवाचो आत्मो आमच्या जिविताक हाडचें कोणें? जेजू क्रिस्ताची उतरां जावन आसात, शुभ वार्ता जावन आसा, गॉस्पल. जेजू क्रिस्ताच्या उतरां मुखांत्र पवित्र आत्म्याची सकत आमकां अनुभवाक येताना आमचे भितर आसचो तो अविश्वास, थंयसर बेंबिरात, ह्या संवसाराची आशा, ते सकड आमचे थावन नास जावन वेता. ती सकत शुभ वार्तेक आसा भाव भयणीनो. आतां पळया, ह्या एका संवसारांत त्या एका आमची सभा प्रारंभ जाल्ल्या त्या दिसात, ते पेंतेकोस्ता दिसात आमची सभा प्रारंभ जाली. त्या दिसा तावनूच कितलोगी लोक शुभ वार्ता आयकून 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 तांचें जिवीत तांचें नवें जावन तांचें जिवीत जेजू क्रिस्ता खातीर समर्पण करून, जेजू क्रिस्ता खातीर तांचें जिवीत तांणी समर्पण दिलां, तांचो प्राणच तांणी त्याग केला. कितलीं सभेंत आसात तांचें जिवीत एक पातकी जिवितांत हांवन एक सेंटली जिवीत, एक सांत भक्त जावन तांकां रुपीत केल्लें. कोणें म्हळ्यार पवित्र आत्म्यान. कशें म्हळ्यार शुभ वार्ते मुखांत्र. तर मोगाच्या भाव भयणीनो, सांत भक्त ती आतां आमी एक जिवंत साक्षी जावन आसा. आमी पातकांत ह्या संवसारांत धार्मीक रितीन आमी जिवन आसतना मुज्यांत असल्या जायतीं जाणां आसात, तांचें जिवीत आज तांणी जेजू क्रिस्ता खातीर समर्पीत केलां. जेजू क्रिस्ता खातीर कितेंय करीचें म्हणून तांचे भितर तान कोणें हाडल्या? शुभ वार्ते मुखांत्र पवित्र आत्म्यान तें क्रिएट केलां. हें कोणेंय एका मनशान वचून ब्रेन वॉश करून केल्लें न्ही.
हे मनशाच्या काळजांत त्याच्या अंतस्करणांत पवित्र आत्म्यान त्याच्या उतरां मुखांतर केल्लें काम जावन आसा. देखूनच जेजू क्रिस्त म्हणटा हांवें उलयल्लीं उतरां ते तुमकां देवाचो आत्मो हाडून दिता म्हणून. देखूनच अशी सांगता तुमी वचून सकट जनांगाच्या लोकांक शुभ वार्ता परगट करा म्हणून. शुभ वार्ता परगट करतना कितें जाता म्हळ्यार थंय नवीं रचना जातात, ती तांकां नवो जीव मेळटा आनी जेजू क्रिस्ताक ती कनेक्ट जातात आनी त्या जेजू क्रिस्त सासणीक उदकाच्या झरीक ती कनेक्ट जातात. आनी तशें ते जिवाची झर पियोन कितें जाता म्हळ्यार आनी जिवचें जाल्यार जेजू क्रिस्ता खातीर हांव जियेता म्हणली आशा येता. एक सिनेमा पळोवन येवचें आशा न्ही. कितल्या जाणांनी पॅशन ऑफ क्रायस्ट पळयलें न्ही गे, कितल्या जाणांनी पळयलां, तुमी पळयलां. जेजू क्रिस्त थंयसर कुर्सार मेल्लो, थंयसर पॅशन ऑफ क्रायस्ट जायत्या जाणांनी पळयलां. जायतीं जाणां इमोशनल जावन थंयसर रडल्यांत न्ही गे, आमी रडल्या. जेजू क्रिस्ता खातीर जिवंक जालां गे. तें जाल्लें जाल्यार कितले जाणां मिशनरी जाते आसलीं. एक क्रिस्तांवांनी पळयलां, क्रिस्तांव न्हय आसल्यांनी पळयलां, पूण कितल्या जाणांनी पळोवन मिशनरी जाल्यात म्हाका गोत्तू ना. पळया खंयचे एक सिनेमा पळोवन आमकां बदलावण येना. आमच्या एक इमोशनलिजमांत इल्लें वयर सकयल जावं पुरो, पूण आत्म्यांत आमच्या अंतस्करणांत काम करचें पवित्र आत्म्यान जावन आसा. शुभ वार्ते मुखांतर तें जावन आसा, देवाच्या उतरां मुखांतर जावन आसा. आदल्या धर्म सभेंत कोणेंय सिनेमा पळोवना, खंयचेय थिएटरांतलें पॅशन ऑफ क्रायस्ट थंयसर मुवी रेडी जावनातलें, पूण देवाचो पवित्र आत्मो थंयसर बोधन केल्ल्या त्या शुभ वार्ते मुखांतर तें पॅशन ऑफ क्रायस्ट हर एकल्याच्या काळजांत थंयसर जेजू क्रिस्ताचें पिंतूर आयलें. जेजू क्रिस्ताची ती कुरीस तांच्या काळजा भितर दिसताना पवित्रत्म्या मुखांतर तांचें जिवीत तांणी जेजू खातीर समर्पण दिलें. आज तावन जिवचें जाल्यार म्हजे खातीर थंयसर ते घोर यातन अनुभव केल्ल्या, म्हजे खातीर मरण अनुभव करून पुनर्जीवनपण जाल्ल्या त्या जेजू क्रिस्ता खातीर जिवचें म्हणून तांचें जिवीत तांणी ओपून दिलें. ही सकत खंय तावन आयली, शुभ वार्ते मुखांतर तांकां आयली. ही शुभ वार्ताच आमी सगळ्यांनी परगट करीचे. ही शुभ वार्ताच आमकां सगळ्यांकी अर्थ जायचे, उगडापण जायचे. एकाच दिसान तें जायना भाव भयणीनो. हाका एक टायम आसा म्हणून टायम लिमीट सांगूंक जायना, पूण आमकां हें अर्थ जायल्या शिवाय खंडीत जावन आमचें जिवीत साक्षेचें जायना भाव भयणीनो. हें पयलीं आमकां अर्थ जायचें आनी हें अर्थ जाल्यार खंडीत जावन आमचें जिवीत व्हडलें एक आशिर्वादाचें जिवीत जाता. देवाच्या महिमे खातीर आमकां जिवंक जाता भाव भयणीनो. एक मागणें करया देवाक जावं वर्गा ह्या उतरां बसत. सोम्या जेजू ही उतरां आमच्या भितर काम करून दित. कशें सोम्या जेजू शुभ वार्ता पवित्रत्म्या मुखांतर हर एकल्याच्या काळजांत जेजू खातीर जियेचें म्हणून आशा येता गी बाबा. ही उतरां आयकल्ल्या हर एकल्याच्या काळजांत सोम्या जेजू तुज्या खातीर जियेचें म्हणली थान येवंक दी म्हणून मागता. जेजू क्रिस्ताच्या नांवान हें सगळें मागणें करता. आमेन.